Welcome back to Ingoas News. In a serious allegation, Janardhan Bhandari, a concerned local activist, has lodged a complaint against the Public Works Department of Kankona. Bhandari claims that the PWD is supplying contaminated, unhygienic and unfiltered water to the residents, raising concern about the water quality in the area. उत्तर दृष्टीन म्हाका एक नजरे हाडिल्ले जे काणकोण आनी आतल्या आगोंद भागांत आनी खोला भागांत जे पाणी पुरवठा जाता ते उदक अत्यंत वायट म्हणजे अनहायजेनिक पोल्युटेड पिवपा सारखी ना म्हणजे आम्ही ताबडतोब या लोकांच्या मागणे प्रमाणे आणि आमच्या टीमी बरोबर आमचे सायट इन्स्पेक्शन केले आणि आम्ही ते प्रत्यक्षात पळयले ते उदक पंपिंग करता ते कशें न्हंयचें उदक कसलें आसलें पळयले मागीर ते न्हंयतल्यान स्टोरिंगाक येता पळय स्टोरिंग टँकात ते पळयले फिल्टरान जे वचना आसलें तें उदक पळयलें आमी सगळीं पळयलें आनी ते बरोबर आमी कितें केलें त्या लोकांचेर जे कळटले आमकां अशें जाता म्हणल्यार आमी त्या लोकांचेर कंप्लेन फायल केली डिपार्टमेंटाच्या लोकांचेर जे एई आसूं जेई आहा तेंचेर म्हणजे ते ताका कारणीभूत असले आनी त्या प्रमाणे पुलीस स्टेशना वयल्यान तांकां आपोवणे आयले तेमी इन्क्वायरी चालू केली त्याच बरोबर ते पेलेरी पुलीस स्टेशनान वयल्यान तांकां हेल्थाक रिकमेंड हेल्थाक सांगलें तुम्ही जे पळय आगोंदेचें उदक जे आमी कंप्लेन दिला सप्लायाच्या खातीर पिवपा खातीर ते लोकां दितात तेची तुमी उदकाची टेस्ट करा म्हण त्या प्रमाणे तेमी ह्या हेल्थाच्या टिमीक वचून थंय जे हे आसा पळय उदक घेतले आनी तेमी टेस्टिंगा जाल्ले आनी आज तो आमकां 2-3 दिसां पयलीं रिपोर्ट आमच्या हाती आयला तो रिपोर्ट अत्यंत भयानक आसा 5 खंयचे स्पॉटाचें उदक तेमी टेस्टिंगा घेतलें तेतूंक एक पॉयंट आसा तो पाळवे ह्या पाळव्यार जर उदक सप्लाय जाता ते तेतूंक सगळो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह आयिल्लो आसा म्हणजे कितें केमिकल आसा पळय ते केमिकल्स मॅक्झिमम मेळिल्ले आसा आनी ते नॉट फॉर ड्रिंकींग म्हणून रिपोर्ट जातलो आसा मागीर तुमी पळयात तशेंच बॅक्टेरियल प्रोडक्ट थंय सांपडले आसात इकोलायट म्हणटे ते टोटल कंटेंट आसा पळय ते ह्युमन वेस्टाचे आसात त्या उदकांत एनिमल वेस्टाचे आसात म्हणजे सिवेज आसता पळय तेतूंतले प्रत्येक म्हणजे मनशाची घाणीचे उदक एनिमलाचे गोरवांचे घाणीचे उदक तेतूंतल्यान ते बी टँकान दिल्ले आसा आनी ते टँकाचे उदक विदाउट फिल्टरींग करून ते लोकां फुड्यान पावयतात